हांव आयज सालिगांव आयला, ताबरा वाडो सालिगांव. पळयात हो खांबो दिश्टी पडटा लायटीचो. हो सालिगांव ताबरा वाडो पळयात. हेचेर म्हाका दिसता केन्ना गाडी बी मारल्या आसतली आनी हो सारको धोकादायक खांबो जाल्लो आसा. पळय मातसो कोण इश्यू हायलायट करा. आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सालिगांव पळय बागोवला तो पळया. आनी आमच्या मिस्टर दवलीकर हेच्या कडेन मातसो न्यूज पावयात, कित्याक आतां सद्या एसेंब्ली चलता. 0 आवर्साक नाल्यार एटेन्शन पॉयंटाचेर एका घेवंक लायात एसेंब्लीन. आमचो केदार बाब हो खांबो पळय मातसो हेचो पॉयंट काड एसेंब्लीन. कॉलिंग एटेन्शनाक बी घाल नाल्यार 0 आवर्साक घाल. हो पळय हे जावन आसा सालिगांव. आनी मातशें लोकलांनी हेचेर नजर दवरची, केन्नाय हो पडो शकता खांबो. हो जावन आसा सालिगांव. हो पळय मोडला तो, केन्नाय पडो शकता.